आयज आमी जे गोवा गव्हर्मेंटान जे 25 जुनान जो सर्कुलर काडला की within 100 meters of schools या रिलिजियस इन्स्टिट्यूट्स तुका बार लायसन्स परमिशन दितले म्हणून. आतां हो एक भरपूर गंभीर विशय आसा, कित्याक आयज in South Goa already within 100 मिटर्सान बार चलता, which is in thousands. आतां आमी पळयलें की फाटल्या दिसांनी कोर्तालीत कॉन्स्टिट्युएन्सीन 3 लोक अल्कोहोलिजमाक लागून मेलेले आसा. आतां जीएमसीन गेलो जाल्यार अल्कोहोल रिलेटेड डेथ्स पळय आसा is more than 300 cases. आतां प्रायवेट दवरलेले आनी 300 हजार तक वचपाक शकता. आतां हो सरकार कितें करपाक सोदता? ट्युरिजमाच्या नांवाचेर तुमी आयज अल्कोहोल स्कुलां भितर आनी कॉलेजीं भितर विकपाक थारायलेलें आसा. आनी तशेंच करून आयज आतां अल्कोहोल रिलिजियस प्लेसी कडेनूय विकपाचें थारायलेलें आसा in the name in the graph of tourism. आयज लोक मरता कितले, आयज तरणाटे आयज बेकार आसा म्हणून अल्कोहोल पिता. आयज स्कुलान लोक जे स्कुलाचे भुरगे आसा आयज अल्कोहोल पिता. आयज डोमेस्टीक वायलन्स पळय जाता, तो भुरगो पळय आहा तो माय पांयक मारता पिवन. आतां हे जी परिस्थिती आसा ही कोणेन केलेली आसा? सो म्हाका दिसता ही आयज कोर्तालीत कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी केस स्टडी घेतली जाल्यार आयज कॉलेज आसा, स्कुलां आसा, हायर सेकेंडरी आसा, स्कुल्स आसा, प्री प्रायमरी स्कुल्स आसा. आयज हे सगळे तरणाटे भुरगे जे आसा पिवपाक लागतले. म्हूण हे सरकारान हे पळय नोटिफिकेशन पळय काडलां, हो ताबडतोब पयलो फाटीं घेवचो आनी जे एग्जिस्टींग पळय एरियाज आसा, जे एग्जिस्टींग पळय आसा, इनफॅक्ट तेंच्यांनी स्ट्रिक्ट कायदो करून ते बॅन करपाक जाय आशिल्ले 100 मिटरां भितर जे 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 अल्कोहोल विकता ते. आनी त्या भायर एडिशनल रिस्ट्रिक्शन हाडचें पडटलें. आयज रातभर अल्कोहोल पिता आयज भुरगे आनी आयज मर्डर जाता. सो हे रिस्ट्रिक्शन घालचेच पडटलें. दुसरी स्टेटींनी, गुजरातान, गुजरात तशें दुसरी स्टेटींनी अल्कोहोल बॅन केलेलो आसा. आनी आयज सरकार ह्या गोंयचो सरकार अल्कोहोल एनकरेज करता. आयज भुरगे अल्कोहोल ड्रग्स हे घेवन आयज ऑलरेडी काबार जालेले आसा. सो मागता गोंयच्या सरकाराक हे मुद्दो बरो गंभीर आसा आनी म्हाका दिसता हे जे अल्कोहोलिजम जे पळय वाडलां हें खंय ना खंय सरकारान हेजेर जाकल घेशी आनी हेजेर हे नोटिफिकेशन फाटीं घेवचें म्हणून.